गायनाचो अंक A15 पेज 7. मनशा खातीर मनशा मोरलो वोट्या देवा निवडलोलो भितर सोताय आदनिकांचो नोमान देव मोणयार्या नावान आमचे मुखार आमच्या नावान देवा मुखार उबो रावच्याक सोदांच दोया नोमान देव मोणयार्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भणानो, भाग्योंत लॉरेन्स ह्या आमच्या आस्काराचे परबेक आमी निमाणे दिसा तयारेंत आसा. फाल्यां आमी ताची परब आमी संभ्रमतल्या आनी आज साद्या काळाचो 19वो आयतार. आयच्या दिसा जेजू आपणाचेर भावार्थ दवरूंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां आपयता. आयच्या दिसा ताचो उलो आमी आयकुया, देवाक आमी सोदुया, देवा बरोबर आमी रावुया आनी देवाच्यो करण्यो वो ताची कार्य आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक भाग्योंत लॉरेन्साचे मजतीन आमकां कृपा मागून घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवंक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेतना आयच्या दिसा आमचो निमाणो दीस आनी ह्याच पासत हे प्रार्थीताच्या मनान आमी ह्या सांजेच्या प्रार्थनान आमी वांटो घेवया. आमी 2 स्तोत्रां आनी एक गीत आमी उच्चारतल्या आनी हातून आमी भक्तीन वांटो घेतल्या. तर आमी आतां हे मागणें करता तेन्ना तुमच्या मनान तुमी ह्या मागण्यान वांटो घेयात आनी खेरीत भाशेन ह्या सांजेच्या प्रार्थनान वांटो घेवया. पयलें प्रतिगान. म्हजो फाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो फाटलावदार म्हूण म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगडटलों. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां धुवानी म्हणचे ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. आरोणाच्या पुतांनी म्हणचे ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचे ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. म्हज्या आकांतान हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजें आयकलें आनी म्हाका सोडयलो. सर्वेस्पोर म्हज्या पक्षाक आसा, तर कसली भिरांत, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. सर्वेस्पोर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आस्कारी, म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना. मनशांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राजकुमारांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराचेर गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. सगळ्या राष्ट्रांच्या लोकांन म्हाका वेडो घालो. सर्वेस्पराचे नांवी हांव ताची पूड करून सोडटां. कांजिला भाशेन म्हजो जीव खावूंक आयले, कांट्याच्या उज्या भाशेन ते जळटाले.
सर्वेस्पराची नावी हांव तांची पूड करून सोडटां. म्हाका लोकूंक उडयलो, शेवटून मारलो, पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताणेंच म्हाका सोडयलो, देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तोंबुनी संतोषाचे आनी जोयताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली व्हडती कर्तुत्वां. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोयत वेले. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली व्हडती कर्तुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलों, आनी सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां वर्णितलों. सर्वेस्परान म्हाका खास लायली, बरीच खास लायली, पूण मरणाच्या चपक्यांत ताणें म्हाका सोडूंक ना. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. प्रतिगान. म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर परगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण म्हज्या बापाय उजीर हांवूय परगोडटलों. प्रतिगान दुसरें. जेजू म्हणटा, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पवित्र मंदिराचीं दारां म्हाका उगडटात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलों. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भक्तिवंताक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकल्लें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां. तें पळयोवन आमी तोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो. संतोशी आनी संतोश भरीत जावया. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर. कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुकेस्त. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत तावन आमी तुका सूख मागतां. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. ताळयो हातांत धरून आलोवन आलोवन वेदी मुखार पुरयान मिरवण्यो काडून येयात. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांव तुजें किर्तन करतां. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो. ताचो मायेमोग मितमेर नासलोलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. प्रतिगान. जेजू म्हणटा, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. प्रतिगान तिसरें. जशें क्रिस्ताच्या कश्टांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा, तशेंच क्रिस्तांव देशी ताचे बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा. तुमचे खातीर जेजून कश्टां दुखी सोंसल्यो. आपणा फाटल्यान चलच्याक तुमकां ही देख दवरली. पातोळ वो वायट कसलेंच ताचे जिणेंत मेळना. ताच्या तोंडांत म्हणल्यार फोट ना, लोबाडी ना. ताची निंदा करता खेबाडां आनी खेकण्यो, पूण तो शेवटाक पर्यान कसलीच निंदा करना. दोग दोग भोगूंक ताणें दुसऱ्यांक धमकायली नात. नितीदाराच्या हातांत आपलें जिवीत सोडलें. पातकाक मरून आमी प्रमाणीकपण धरच्याक आमची पातकां खुरसार आपल्या आंगार घेतली. आमचे गावे पिकोवंक आपूण जालो घायाळ. ताच्या गायान लागून तुमी बरीं जाल्यांत. शेडया परी सांडोन आपल्या गोवळ्या सरशी, पत्मीक राखण्या सरशी तुमी परतून आयल्यात. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. प्रतिगान. जशें क्रिस्ताच्या कश्टांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा,
तशेंच क्रिस्ता उदेशी ताचे बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा. सगलीं बराबर मोहिमा देवाक म्हणुया. मोहिमा देवाक उंचसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सोर पदवीदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या आयच्या नोवेनांत आमी मागुया लावरा रॉड्रिगीस आनी ताच्या कुटुंबा पासत. आनी खेरीत मागूंक लायला शेरल डायस वाडदीस संभ्रमता. लॉरेन्स गॉमिस हाच्या आत्म्या पासत मागुया. फ्लोरा नोरोना हाच्या आत्म्या पासत मागुया. आनी स्टुअर्ट गॉन्साल्वीस ही डायस ह्या आमच्या भावाची भलायके पासत खेरीत भाशेन आमी मागुया. आयच्या ह्या नोवेनाची मांदावळ करता सेंट विन्संट द पॉल, लिजन ऑफ मॅरी आनी कॅरिझमॅटीक हे जोमे. तशेंच मागुया हेरां जोम्या पासत, जावं देव संदेशकारांचो जोमो, तरणाट्यांचो जोमो, वेदी सेवकांचो ऑल्टर सर्वर्स हांचो जोमो, PPC वांगडी सगळ्या जोम्याच्या दर एका वांगड्या पासत आमी मागुया तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर घेवन लॉरेन्साचे मजतीन देवान आशिर्वाद घालूं. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा बापा, म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडिशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलोयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिजा ओरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरावर पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 कांप जालीं, पूण सर्वेस्पर 2 कांपांतूय नासलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मौन शीतल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतोच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. साबाब, तुजे काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. अनेकदां म्हणुया. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती कोतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसान वस्तली. सबाब, तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर.
मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकांत वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमेंतल्यान उपजल्लें आनी स्वर्गार्थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफोल पिकाल. नीत चलूंक येतली ताचे मुखार. तांच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. पागेवन पावलोन रोमकारांक बरयलोले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवें हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्कोन म्हाका खात्री दिता. म्हाकाय एक व्हड कोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक तांबो नासलोली दूख. तोरची म्हज्या मासा रोगता पोरमोणे म्हजेच गोंठरांतली त्या म्हज्या भावा भयणींक उपकारतें जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर जावंक तयार आसतो. ती इस्रायल पोरचेची. तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यान. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समोर आनी सेवाधर्म तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसद ती आनी तांचे तावन रोगता मासा पोरमोणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्यां परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणाक वाखाणी फावो आसलोलो देव तो. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्porak, zuj, zuj, सर्वेस्porak, सर्वेस्porak, zuj, zuj. सर्वेस्porak, zuj, zuj, सर्वेस्porak, सर्वेस्porak, zuj, zuj. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताचे उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. सर्वेस्porak, zuj, zuj, सर्वेस्porak, सर्वेस्porak, zuj, zuj. सर्वेस्porak, zuj, zuj, सर्वेस्porak, सर्वेस्porak, zuj, zuj. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक ओड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडे वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 साण जातोच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडें भायर दर्यान पावून लारांनी बडोवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून ताचे सरशी आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियोन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो भियो नाकात. पेद्रून परतीपाळ करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशी येयशें कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू व्हड्यावेलो देंवून जेजू सरशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो.
पूण वादळ पळयोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजू आत पावून ताका गोट धरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते ओड्यार चोडटा म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यान आसले तांणी तांचे मुखार सरपुटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. बाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भावा भयणानो, आमी सगळीं भावार्थाची मनशां आनी त्याच पासत आमी देवाक सोदता. त्याच पासत आमी देवाक सोदता. पूण खंय सोदता तें आमकां समजना. खंय सोदचें तें आमकां कळना. एक मनीस खंय सांजेच्या वेळार असो भायर सरलो आनी एका लायटीच्या खांब्या सरशी पावलो. थंयसर आनीक एक मनीस आसलो. तो सकला पळयोवन कितें तरी सांसपतालो वो सोदतालो. तेन्ना ह्या पयल्या मनशान ताका विचारलें, तूं कितें सोदताय? तेन्ना ताणें म्हणलें, म्हजें घडयाळ सांडलां. तेन्ना पयल्या मनशान ताका विचारलें, तुजें घडयाळ खंय सांडलां? आनी ताणें बोट दाखोवन म्हणलें, ते सुवातेर म्हजें घडयाळ सांडलां. जाल्यार ह्या पयल्या मनशान ताका विचारलें, तुजें घडयाळ ते सुवातेर सांडलां जाल्यार ह्या खांब्याच्या मुदान वो खांब्या सरशीं तूं कित्याक सोदताय? तेन्ना ह्या दुसऱ्या मनशान ताका जाप दिवन म्हणलें, हांगा उजवाड आसा देखून हांव म्हजें घडयाळ हांगा सोदतां. देवाक आनी मोगाक न्हय ते सुवातेर आमी सोदचो न्हय. आयज पयल्या वाचपान एलिजा प्रवाद्याची खबर आमकां मेळ्ळ्या. एलिजा देवाक सोदता. खोरवाऱ्यान ताका सोदलो पूण ताका मेळ्ळो ना. भुंय कापेन ताणें ताका सोदलो पूण तो ताका मेळ्ळो ना. आनी हे भाशेन सगल्याक सोदून जाल्या उपरांत ताका देव मौन आनी शांत वाऱ्यान ताका भेटलो. जेजूचेर आमी नदर मारुया. जेजून देवान दिल्लें, आपल्या बापान दिल्लें कार्य पाळटा आसतना आख्खो दीसभर तो वावुरतालो. सगलो वगत तो बिजी आसतालो. पूण सांजेच्या वेळार, सकाळी वेळार, शांत वेळार तो आपल्या देवाक वो बापाक भेट्टालो, मागणें करतालो. मागण्या वरवीं आपल्या बापा लागीं उलयतालो आनी ह्या वेळार देवा कडेन आनी ताचे मोदें संबंद तो जोडटालो. जुदेव लोक आमी पळयत जाल्यार ते आपल्या वाद्याचे आनी ह्याच पासत जेजू सोडवणदार म्हूण वळखूंक तांकां अवघड जालें. जेजू सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक ताका खूब कठीण जालें. घेवन पावलो तांकां ह्या जेजूची वळख दिवंक खूब हारपीट जाता आनी वळख दिवंक कितेंय करूंक तो तयार आसा. आयज हांव म्हणटालो आमी भावार्थाची मनशां. देवाक आमी सोदता पूण देवाक सोदतना आमी न्हय ते सुवातेर आमी सोदता. म्हजे भितर पातोक आसा ते म्हज्यान सोडूंक जायना. खोट्यो वंडावण्यो आसात त्यो म्हज्यान सोडूंक जायना. म्हजें गर्व आसा तें म्हज्यान सोडूंक जायना. म्हजी मिजास आसा, म्हजी गिरेस्तकाय आसा ती म्हज्यान सोडूंक जायना.
ती सोडल्यार एके भाशेन हांव रितो जातलो अशें म्हाका दिसता. पूण ती तर आमी कुशीन दवरली आनी देवाक आमी सोदलो वो देवा सुरशी आमी गेल्या जाल्यार देव आमकां पावतलोच. तो आमचे सवे आसाच. दुबाव ना. आमी देवाचो जागो ह्या वस्तूंनी आमी बोल्ला वो ह्या वस्तूंक आमी मोल दिलां आनी देवाक आमी सुकयले मोल दिलां. म्हणल्यार अदीक गरजेचें मोल ताका दिवंक जाय आसलें तें दिनासतना आमी ह्या वस्तूंक आमी पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिला. आनी त्याच पासत म्हाका तो मागता त्या वेळार मेळ्ळो ना तेन्ना हांव निराशी जाता. मागता त्या वेळार तो म्हाका पावना जाल्यार देव ना अशें म्हाका दिसता. पूण आयच्या दिसा देव आमकां कितें करूंक आपयता. शुभ वर्तमान आमी आयकलां. हें शुभ वर्तमान आमी तिसऱ्या दिसा आमी आयकल्लें. जेजू म्हणटा धीर धरात, हांव तो भियोनाकात. पूण आयच्या दिसा हो जेजू आमकां 3 वस्तूंनी आमी सोदूंक आमी वावरुया. पयले सुवातेर आमच्या खासगी मागण्या. जेजू बिजी आसलो. आख्खो दिसभर तो वावर करतालो. आख्खो दिसभर जेजू देवान दिल्लें कार्य तो फुडें व्हरतालो. पूण देवाक भेटूंक वो देवाक मेळूंक इल्लो वेळ करतालो. जावं तो सांजेचो वेळ, जावं तो सकाळचो वेळ. जो वेळ एके भाशेन आपल्या वावरा कडसून तो कुशीन दवरतालो. वावरूय कोत्तालो आनी त्याच वेळार देवाक मेळूंक तो सोदिनासलो. सगळें एकठांयतालो पूण त्याच वेळार देवाक तो सोदिनासलो. पूण अदीक करून हें सगळें कुशीन दवरून देवाक तो वेळ दितालो आनी आपल्या खासगी मागण्या वरवीं देवाक तो भेटतालो. दुसरे सुवातेर आमकां देव भासावणी करता. तो आमच्या सांगाता सदांच आसा. आयच्या दिसाची परिस्थिती नियाळ्ळी जाल्यार आमकां दिसता देवान आमकां सांडल्यान. हांगा भुंयकाप जाता, थंय प्लेन क्रॅश जाता, हांगा कोवीड पिडा जाल्या, खंय एक्सिडंट जातात आनी लोक अशे मरून गेल्ले आमी पळयता. ह्या वेळार आमी म्हणटले हांव संवसार काबार जातासो दिसता. आनी ह्या वेळार देवाक हें दिसती पडना अशें हांव आनी तूं चिंता. पूण देव आमकां म्हणटा भियो नाका, धीर धरात, हांव आसा तुमच्या सांगाता. आनी तिसरे सुवातेर आमकां ह्या शुभ वर्तमानाच्यो फुडल्यो वडी आमकां म्हणटा जो कोण देवाचेर विस्वास दवरता ताका देव पावता वो ताका पेकोवणी दिता. देवाचेर विस्वास दवरप म्हणल्यार होच तो आमचो भावार्थ. जाका भावार्थ आसा तो देवाचेर विस्वास गरज तेन्नाच दवरिना, पूण सदांच विस्वास दवरून तो जियेता आनी तो म्हणटा की खरेपणीच तूं देवाचो पूत. वो देवाचो पूत म्हजे आनी तुजे पासत ह्या संवसारांत आयला. ह्या पासत ताचेर आमी विस्वास दवरचो, भावार्थ दवरचो आनी हो विस्वास आनी भावार्थ आमच्या मागण्या वरवीं आमी थीर करचो. भाग्यवंत लॉरेन्साची परब फाल्यां आमी समरुंगतल्या. भाग्यवंत लॉरेन्सान बेश्टी गोवाय दिवंक तो पावलो ना. तो जावन आसलो मागण्याचो मनीस. देवान कितें भासायलां ताचे प्रमाणे आपलें जिवीत ताणें सारलें आनी सदांच देवाचेर पातयेवन तो जियेलो. देवाचेर विस्वास दवरून तो जियेलो. आनी त्याच पासत कुडीचो जीव काडटात तांकां तो भियोंक ना, पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो भारासभर जीव काडूंक पदवी आसा ताका तो भियेलो आनी ताका ताणें गोवाय दिली. आयज असलीं क्रिस्तांवां आमी जावंक वावरुया आनी म्हणुया खरेपणीच देवाचो पूत तूं. उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारून म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक,
स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समावलो अंकवार मारयेतान जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची वेनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमची मागणी विश्वासान देवा मुखार दवरी. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले पोरचेक जेजूचो रूपकार जावंक बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून घे. क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोरणीक कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापात लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून घे. बोनकोनीन वावर कोत्तल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियरांक जेजू भाशेन खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून घे. आयच्या नव्यानाची मांडावळ केल्या सेंट विन्संट de पॉल, लिजन ऑफ मॅरी आनी कॅरिझमॅटीक ह्या जोम्याच्या वांगड्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून घे. भो मोगाळ बापा ह्या तुज्या भुरग्यांनी जी मागणी उचाल्ल्यान आनी आमच्या मनान आसात आनी आमकां आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां तांकां आनी आमकां सगल्यांक तूं पाव आनी आमकां कितें बरें आनी गरजेचें तें तूं फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. गायनाचो अंक C19 पेज 36. सुका फुलां कोश्टा कांटे येचा आमगेले जिणे वाटे हाडटां बापा भेटोवंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा हे जे आमी समर्पिता ते तूं मांडून घे म्हूण मागता. सालगोड्याच्या मासा रोगता मिसळून तूं घे दोयाळपणा हे जे आमी समर्पिता ते तूं मांडून घे म्हूण मागता. सालगोड्याच्या मासा रोगता मिसळून तूं घे दोयाळपणा. म्हज्या बाबा भयणीनूय आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमचे बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूं आमच्या हातान घालताय.
तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवन सर प्रवेसा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दनपारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचाद ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. दिसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गूट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुसे बागिवोन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आपल्या शिसांक मागणें शिकयलें तेंच मागणें आतां आमी सगलीं बरोबर विस्वासान म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा, ती शेडयेच्या जेवणाक आपुयल्यान ती सुगली आमी सुभागी. सुमिया तूं म्हजे बद्दल म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां, आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. मोगाळ बाबा भयणनो, आतां आमी मारयेचें तुस्त गीत आमी गायतल्या. सगळ्या देण्या खातीर देवाक दिनवासतल्या. प्रतिगान. या भोगतां देवाचे सुमूर्ती पासत मोरोपुर्यान झूज केले, आनी नुस्त्याचे उतराच्या ताका भें दिसले ना, कित्याक तीर कोडपाचेर ताचें जिवीत बांदलोलें आसलें. मारयेचें तुस गीत गावुया. Moja tarkate vasove murgota. Mozo otmo sorves pora kuakanta. Moja tarkate vasove murgota. Tani larvica konichir diskali. Soglio pinka maka magi muntoleo. Sorbonistam Maka keli oshapa. Povitro ci soda oči tace nao. Apli bokti kurtăleandai amțo Deu. Pinke taklutoja da koita.
आपलो बोलिश्टात उबारून सोर्वेस्पोर काळजान मोनान गुरदोरतल्यान धांवडायता पदवीदारांक सोदरा वयले शेवटीता ल्हानविकांक तो माई मोगान वयर काडटा उकेलोल्यांक दोस करता देण्यांनी क्रेस्तांक जाल्यार काली करून परतिता उगडास दवरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकरांक बाळगिता अब्राहामाक आनी ताच्या दुपुता दिले उतर विस्वासी देव सांबाळटा महिमा बापाक आनी पुताक आत्म्या आदि आतां आनी सदां सदांकाळ महिमा बापाक आनी पुताक आत्म्या आदि आतां आनी सदां सदांकाळ प्रतिगान या भोगतान देवाचे सुमूर्ती पासत मोरोपर्यान झूज केले आनी नुस्त्याचे उतराचे ताका बे दिसले ना कित्याक तीर कोडपाचेर ताचे जिवीत बांदलोले आसले. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलोलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जिवूं हे आमी मागतांव आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.